देव बरो दीस दिवं हॅप्पी दिवाळी. हांव फोव करता दोन भशेचे, गोडाचे आनी साखरेचे. गोड घालून इल्लेशें उदक घातलां हांवें. तितून हांव आलें करून घातलें. तुमकां जाय जाल्यार किसून घालात. गोडान बरें हें जावपाक जाय तें. आल्याचोच टेस्ट येता चडसो बरो. ते गोडाचे फोव बरें लागतात आलें घालतले. आनी ह्यो जिती मिरसांगो तुमच्या जाल्यार बारीक घालूं जाता. त्यो मोट्योच घातल्या काडपाक बऱ्या पडटा म्हणून. भुरगीं थोडीं जाण खायनात न्ही, तीख लागता ताका लागून. आनी कढीपत्ती घातल्या. बरें गोड हिरो न्ही. अशें कुल्लयिल्ले साखरेचे फोव करता. इल्लें उदक घातलां हांवें आनी पाव कील साखर घातल्या. तितून हांव आलें घालता इल्लें, कढीपत्ती घालता. बरो मातसो पाक अशें जावं न्ही. तें तीळ घालता. गोडाचे हितून इल्लें तीळ घालता आनी खोबरें घालता, भिकणां घालता आनी भाजलेली दाळ घालता. साखरेचे फोवान भिकणां आनी दाळ घालता भाजलेली आनी चून घालता, खोबरें कुडके केल्या. अशें 2 मिनटांनी मागीर ते फोव घालपाचे. इल्लोसो लिंबू पिळून घालपाचो. ते सळसळीत जाता मातशें, दसोन उरना फोव. हें बरें मिक्स करूंक जाय सगळ्याक गोड लागपाक. बरें निवतरी मागीर ते पिशवेन भर, डब्यान भर. आनी तुमी करून पळयात दिवाळेचे हितून. ताका लागून पयलीं रेसिपी केल्या तुमकां दिवाळी करपा मेळटलें म्हणून. तशें साखरेचे हाका बी इल्लो लिंबू हें कर, पिळून घाल आनी बरें मिक्स कर. पळय मातसो पाक जाता जाता घालपाचें. चड पाक केल्यार मागीर घट जाता तें. तुमकां आवडली जाल्यार रेसिपी तुमी बी करून पळयात. ताका लागून दिवाळी पयलीं हांवें केल्या तुमकां दाखोवपाक. तुमी बी करून करपा जाय म्हणून. करत आनी सांगात कशी जाल्या ती. बरें निवोनी मागीर तें पॅकींग जाल्यार पॅकींग करपा, नाल्यार डब्यांनी भरून दवरपाचें. 1 म्हयनो पासून उरता.